15 ऑगस्ट भारताचं स्वातंत्र्याचं दिन अशा वेळाचेर सगळ्यांक हांव शुभकामना आणि ह्या दिसाची उणवणीत संपूर्ण देशवासियांक परबी भेटयता. त्याच अनुषंगान विश्व कमल ट्रॅव्हल हे फोंडेचे एक अत्यंत महत्वाचे, ज्याका मी व्यवसाय म्हणपाक शकना, एक सामाजिक सेवा दिवपाची सुरवात गेले 39 वर्ष पयलो दिल्ली अशी. आणि नेमकेच 15 ऑगस्ट ह्या दिसा सत्यनारायण पूजेच्या निमित्तान आज बरेचसे ताजे गिरायक म्हणू नकात वेलविशर्स या आस्थापना भितर पायत. आणि गेली कित्येक वर्सां आज आम्ही ह्या सत्यनारायणचे महापूजेच्या निमित्तान आशीर्वाद घेता. देवेंद्र ढवळीकर ह्या आस्थापनाचे मालक आणि आज सहमालकी बाय वेदांगी अशा कित्येकशा वर्षातून ताणें एक निस्वार्थपणे निस्वार्थ भावने आज लोकसेवा दिवपाचो प्रयत्न केलो असा. त्या लोकसेवा त्यांची अशीच वृद्धिंगत आसुनी असे सत्यनारायण महाराजाकडे हांव मागता. ताणें केल्ले कार्य आणि ताजे मुखार आशिल्ली स्वप्न जी आसा ती स्वप्न साकार करपा खातीर सत्यनारायण महाराजान त्यांकां बळगे यश धैर्य प्राप्त करून दिवचे असेच श्री शरणी मागता. आणि हे विश्वकमल ट्रॅव्हल्स आणि त्याची विविध विविध जी आस्थापनं जी आसा, त्याचो व्यवसाय जो आसा तो फुलचो धोलचो आणि सर्वसामान्य लोकांक त्याचो लाभ मेळचो असेच सांगता. आणि म्हणजे एक 2 शब्द सोडतो. विश्वकमल म्हणजे देवेंद्र बाब ढवळीकर हांचो प्रोग्राम असता 15 ऑगस्ट ठरलेलोच असता. ताज्या खातीर आम्ही खास असो वेळ काढटा, कारण 15 ऑगस्टला खूप कार्यक्रम असता. आज सकाळी नवप्रभान पूजा असता आणि हो कार्यक्रम आणि राजभवन असे ठरलेले असे प्रोग्राम आहे. आणि हा मुद्दमच येतात, आम्ही सगळेच लोक येतात, कारण देवेंद्र ढवळीकर एक खूप लागीचो असो मनीस आणि तो बिझनेसमॅन असून किंवा एक मनीस म्हणून खूप व्हडलो असा. ताजी फॅमिली, ताजी घरकान असो, ताजी भुरगीं असो, सो तांच्या मदीं एक अशें नातें आमी जोडलां. म्हणजे हांवें तशें न्ही, सबंद गोंयकारांनीच जोडला. आनी हांगा जेन्ना जात्रा जाता सांजची, ते भिवनूच म्हजो घोव तुमकां आंग काडटा, कारण पार्किंग मेळना, हें मेळना. आमी चडशे आतां दनपारां येता, म्हणटकीर आमकां वेवस्थीत तशें उलोवपाकूय मेळटा. आनी विश्व आतां कितली ऑनलायन तिकेट्यो जाता किंवां आनी कितें जाता, तरी आमचें तें वचूना. हांवें हालीं सुद्दां म्हज्या प्रोग्रामाक सुद्दां आमचे आतां जातले 21 तारखेक तो सुद्दां आमी विश्वकमला कडेन एक फोन करून आमी त्यो करता, कारण ते एक नाते आसात. ते नाते आमी तशें दवरूंक सोदता आनी म्हाका त्या देवा कडेन म्हाका भरपूर आयुश्य आरोग्य तांच्या फॅमिलीक जावचें आनी तांचे सदांच अशी भरभराट जावची आनी तो मनीस म्हणून असोच उरचो हें म्हाका त्या देवा लागीं. देव बरें कर. फाटल्या 39 वर्सां जी पळय विश्वकमल ट्रॅव्हल्स हांणी अबादीत कार्य जे पळय करता सत्यनारायणाची पुजा आणि तेय बी 15 ऑगस्ट जे आमचे इंडपेंडन्स डे ह्या दिसा हे औचित्य साधून, ताजे खातीर हांव तांचे मालक देवेंद्र ढवळीकर हांकां परबी दिता आणि तांचे अभिनंदन करता. कारण ही परंपरा जी पळय आमी आतां खुबशे तरेन आमी पळयतात समाजान कमी जायत आयल्या, फक्त डान्स आणि बाकीचे डिस्को हे कल्चरान सनबर्न म्हणत जावं असले खुबशे कल्चरांनी तातूंत ही आमची संस्कृती फाटी जायत होता. तातूंत हे 39 वर्सां फाटी अबादीत दवरप कार्य ही खूप मोठी गोष्ट असा. आणि हातूंतल्यान लोकांनी ह्या संस्कारांतल्या हातूंतल्यान शिकवण घेऊन आमची संस्कृती टिकोवची, इतलीच विनंती. आज विश्वकमल ह्या प्रकल्पात बिझनेस 39 इयर्स कंप्लीट जातात. तातूंत हांव देवेंद्र भाऊ आणि त्यांच्या पूर्ण कुटुंबियांक खूप खूप परबी देता आणि त्यांच्या ह्या बिझनेस हातून खूप भरभराट जावची आणि फुडले अजूनही 50 वर्सां हाज्याकय बडे उमेदीन आणि व्हड्या प्रमाणान त्यांचे हे सेलिब्रेशन जावचे अशी देवा कडेन मागणी करता. दोघांची खूप खूप अभिनंदन आणि पुढच्या वाटचाली कॉंग्रॅच्युलेशन आणि बेस्ट विशेस. तुम्हाला खूप देवान आरोग्य देऊ.
खूप आनंद जातो आणि खूप खुश जाता फाटल्या 30 आणि 9 वर्षांत अखेरीत कार्यक्रम आमचो बाब घडून हाडटा आणि आमकांय संधी मेळटा ताजे बरोबर देवाकडे आर्गां दिवपाक राज्य दिसाक हांव तुमकां आनीकूय बरो यश सक्सेस हांव येता आनीक बरी भलायकी सवस्काय शांतीकाय आनी तुमच्या कुटुंबाकूय हांव आनीक सगळ्यात पहिली हांव समस्त गोयकारांक इंडिपेंडन्स डे स्वतंत्रता दिवसाची शुभेच्छा दिता परबीं दिता आनी त्याच भशेन विश्वकमल ट्रॅव्हल्स बाब दिवेन ढवळीकरांचे थंय आमी प्रत्येक वर्साक सत्यनारायण पुजा जाता आनी ह्या वर्सा त्या पुजेक म्हजी घरकान म्हजी आवय सगळे फॅमिली येतात तांकांय शुभेच्छा दिता तांकां त्यांच्या कंपनीक विश्वकमल ट्रॅव्हल्साक त्यांच्या परिवाराक विश्वकमल ट्रॅव्हल्सच्या परिवाराक तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी तांची अशीच प्रगती जावं आनी सगळ्यांचे आरोग्य आयुष्य बरें आसूं म्हणून मागता देव बरें करता. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स म्हणजे बाब देवेन ढवळीकर गेल्ली 39 वर्सां सत्यनारायणाची पुजा 15 ऑगस्टाच्या दिसा आमी करता आनी हांवूय म्हाका दिसा कितलीशीं वर्सां जालीं तो न चुकता मुद्दम फोन करून आपयता किंवां कोणाक तरी घरा कडेन धाडून इन्विटेशन दिता आनी हांव खंय न चुकता गोंयां आसलो की हांव हांगा एक 10 मिनटां तरी येवन वतां हांव ताका शुभेच्छा दिता एक बरी परंपरा ताणें चालू दवरल्या पुजा सुरू करपाक समे कंटिन्युअस चालू दवरपाक डिफिकल्ट ताणें तें सामकें कंटिन्युअस 39 आनी थोड्या वर्सांनी 50 जातली गोल्डन जुबली जातली सत्यनारायण पुजेची आनी तुजी शुभेच्छा आमी लास्ट 39 वर्सांनी आमी हांगा पुजा जाता हांगा आनी पुजेक आमी येता आनी आमकां देवेन ढवळीकर आमकां खावपाक भाजी पाव हे ते सगळे दिता प्लस आमकां पेडे दिता आनी आतां तेगेले धुंवय दिता म्हणटगीर इतले वर्सां हे हांगा चल्ले आनी तेणें बरे भशेन लोकांची सेवा केली लोकांक जे आसा एअर तिकेट किंवां रेल्वेची तिकेटी सगळे तशे लोकांची नांव फोंड्याक नाशिल्ली ती हांगा गोंयाक ते बाकीचे लोक सुद्दां हांगा येतात की फोंड्या हांगा तिकेटी व्हरपाक तेजे कडेन आनी ते त्या तिकेटी दिवपाचे बाकीचे हे सगळे तरेचे हरशी तो सोशल वर्कर हरशी तो एक्टीव आनी अजूनय एक्टीव आसा खंयच्या हितून सोशल वर्कराक म्हणजे समाज कार्य तो आसता आनी मागीर तेगेले आतां धुवे आसा आनी धुवे ती गणपती बिणपती सगळे कडेन ती दवळे मळार ती वावरता म्हणजे एक्टीव म्हणजे हे सगळे तरी सोशल वर्क तेंगेले चालू आसा आनीक तेजी बाकीची जे तिकेटी दिवपा सगळे तरेची इतले वर्सां ती सवय केल्या लोकांची करीत आसा हे फुडें तेणें करचें अशें हांव देवा कडेन मागतां आनी तेका आयुश्य आरोग्य बरें दिवचें तेका आनी तेगेले दुये कुटुंबा सगळे. आज म्हाका दिसता विश्वकुमार ट्रॅव्हल्स आनी तेंचे प्रॉपरायटर श्री देवेंद्र ढवळीकर हे आतां कित्येक वर्स जाले आमी ते सद्याक पुजा करता आनी आमी खूब वर्स जाले हांगा येता तेंचे हार्डवर्क आनी तेंचे जे तुमी ल्हान एक विश्वकमल ट्रॅव्हल सुरू केल्ले एअर टिकेट्स रेल्वे टिकेट्स हे ल्हान ऑफीस सुरू केले म्हणजे खूब आपले बिजनेस ग्रो केलो ते कॉन्ट्रॅक्ट बरे कॉन्ट्रॅक्टरूय जाले आनी तेंचे बिजनेस खूब ग्रो जाले म्हणून हांव आज तेंकां सगळ्या फॅमिलीक तेंकां बरी शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता की तसो असोच तेंचो बिजनेस ग्रो जावचो आनी अशेंच तेणें फुडें हातून सोशल फिल्डांनी तें काम आसा तें कार्यरत आसा सार्वजनीक गणोत्सव जे धवळे आसात थंय तेंचे खूब वावर आसा सो हांव तेंकां सगळे तेंचे सगळ्या फॅमिलीक तेंकां शुभेच्छा दिता दोन दिसा. आज विश्वकमल ट्रॅव्हल्साची आयज हो 39वो वर्धापन दिन आनीक जशें आमी पळयता की विश्वकमल ट्रॅव्हल्स म्हणजे एक प्रस्थापीक अशें नांव फुड्या भितर आनी आमच्या गोंया भितर जाल्लें आसा आमकां कोणाकूय जर भायर वचपाचें आसा विमानाच्यो तिकेटी जाय रेल्वेच्यो तिकेटी जाय कसली प्रवासाची अडचण आसत किंवां प्रवासाच्यो वेवस्था जर करपाची आसत जाल्यार विश्वकमल ट्रॅव्हल्सा कडेन सगळे लोक येतात
आणि मोठ्या उमेदीन खरं म्हणजे हंगासरले बाब देवेंद्र ढवळकर असत, त्यांची अख्खी फॅमिली असा आणि सगळे त्यांचे जे हंगासर स्टाफ असतात ते सगळे जण मोठ्या आपुलकीन खरं म्हणजे सगळ्यांक मदतही करतात आणि एक सगळ्यांक बऱ्या पद्धतीची सेवा दितात. तो हांव आयच्या दिसा विश्वकमल ट्रॅव्हल्साक म्हज्या स्वतःच्या वतीन शुभेच्छा दिता आणि सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की सगळ्यांनी त्यांच्या ह्या सेवेचो लाभ घेऊचो, ज्यातूतल्यान आता खूप जण भायर वतात भोवपाक, जगाचेर सगळ्या कडांनी वतात. सो अशा टायमार अशेच जे ट्रॅव्हल एजन्सीज आसात त्यांचो खूप व्हडलो उपयोग जाता, सो त्यांचो त्यांनी लाभ घेऊचो अशें आसा म्हाजेर सांगता आणि त्यांकां आयचे म्हज्या स्वतःच्या वतीन शुभेच्छा. मुंबय टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स आणि आमचे बरे ऑलमोस्ट 30-35 वर्षाचे रिलेशन पर्सनल लेवलीचेर फॅमिली फ्रेंड सुद्दां म्हणपाक जातात. सो आमी खंय ट्रॅव्हलिंग करतना एक खंयचे स्थान म्हणून विचार मस्त खंयच्यानी फोन केल्यार असो तेंचे एअरपोर्ट तिकेट्स अवेलेबल जातात, एड्रेस बूक करतात. सो आय विश द एंटायर टीम ऑफ ढवळीकर बेस्ट प्रॉस्पेक्ट्स टू कम इन द इयर्स टू कम. थँक्यू. गोंयकारांक आयच्या स्वातंत्र्य दिनाचे सगळ्यो परब्यो आणि आयज वर्ष पद्दती प्रमाणे आयज ह्या महापुजेच्या निमतान येवन मेळप जाले. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स हांचे फाटली 39 वर्सां संबंध आसा सगळ्यां कडेन गरोवपाचे संबंध आनी ताच्या आपुलकीपणान आनी जे हे आसा ताका लागून आमी तांचे कडेन चलिल्ले आसा. तांच्या अशें देवा कडेन मागता की उत्तर उत्तर अशें प्रगती करत रावचे आनी तांकां बरें आयुश्य. नमस्कार. सगळ्यात पहिली आज 78वा भारताचो स्वातंत्र्य दिन, ह्या स्वातंत्र्याच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आसतना सगळे ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक विनम्र अभिवादन करता. आणि आज ह्या पवित्र अशा दिसा सबंद भारतांत वेगळ्यावेगळ्या वाठारांत अनेक आस्थापना जी जाली तातूंतले एक आस्थापन 39 वर्सां पयली विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स हांचे फॅमिलींतले बाब देवेंद्र ढवळीकर आणि त्याच्या कुटुंबियांनी चालू केलं. त्याची सुरवात 39 वर्सां पयली झाली आणि आज म्हाका अभिमान आसा की आज पर्यंत बरी सेवा लोकां पर्यंत दिवन हे ट्रॅव्हल एजन्सी अलॉंग वीथ अदर बाकीच्यो ज्यो कंपनी आसा ताजे योग्य प्रमाणे लोकांक हातभार लायता आणि ह्याच प्रमाणे योग्य प्रमाणे लोकांक तांकां शुभेच्छा दिता आसतना परत एकदा स्वातंत्र्याच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा व्यक्त करचे. देव बरें. आज वर्ष पद्दती प्रमाणे आमकां सदांच हांगा 15 ऑगस्टाक सत्यनारायणाचे पुजे दर्शन घेवपाक मेळटा. देवेंद्र ढवळीकर आणि त्यांची फॅमिली तिने 39 वर्सां जाली पुजेचे आयोजन करतात आणि न चुकता म्हणटा अशें त्यांचे आमंत्रण आमकां असता. आमकां चितून दवरतात की पहिलीच की आमकां सवय आसा की गेली अनेक वर्सां 25 वर्सां जाली आसतली हांव हांगा कंटिन्यू हांगा येत आसा आणि त्यांचे आमंत्रण न चुकता येतात. ते घरा कडेन येऊन आमंत्रण दितात, त्याच्या उपरांत मागीर फॉलोअप करतात. अशी एक पळ अशी सत्यनारायण पुजा आसतली जेणे करून इतली आपुलकीन आपलेपणान एक आमंत्रण दिवप जाता आणि आम्ही ते ना म्हणू शकना. कित्याक एक मागीर देवाचे दर्शन जाता आणि ढवळीकर फॅमिलीचे आपुलकी आपलेपणाचे वातावरण आणि तातूंतल्यानच त्याचे सुंदर जे सगळ्यांक घेऊन जी पुजा करतात, सगळ्यांचो समावेश जावचो, सगळ्यांक देवाने आशीर्वाद दिवचो, सगळ्यांक देवाचे सत्यनारायणाचे दर्शन घेवचे हे त्यांची अपेक्षा असता. आणि त्या प्रमाणे ते आवर्जून जसे आपल्या घरची फॅमिलीशी लोकांची ट्रीट करतात म्हणूनच आज आम्ही न चुकता हांगा येतात. हांव त्यांना बरे आरोग्य आयुष्य दिता देवाकडे मागता, त्यांनी फॅमिलीक बरे सुख समृद्धी मेळची आणि सगळ्यांक जसे तुम्ही आजपर्यंत ते करीत येयले असतात 39 वर्सां म्हणजे कमी न्ही ते इतले केले असतात, त्यांना खरेच सुख समृद्धी देवान दिवचे. नमस्कार. 39वी विश्वकमल ट्रॅव्हल्साची बाब देवेंद्र ढवळीकर यांची 87 पूजा हिंदू धर्मात म्हाका दिसता हांव 2016-17 पासून हांगा रेगुलरली येतां आणि एक गजाल बरी दिसता की आपलो धर्म आपली संस्कृती सांभाळपाक देवेंद्र ढवळीकरान जे ताजे कॉन्ट्रिब्युशन आसा ते आम्ही सदांच याद दवरतले. की 87 पुजेच्या निमित्तान आम्ही संपूर्ण म्हाका दिसता फोंड्यात न्ही जाल्यार अख्खे गोंयचे सगळे लोक हांगा मेळटात आणि हांव देवाकडे इतलेंच मागता की त्यांचे पूर्ण संपूर्ण फॅमिलीक बरें आरोग्य बरें आयुष्य मेळचें आणि अशीच तांची सगळ्यांची प्रगती जावची आणि तांचोय आधार आमकां सगळ्यांक तांचो आशिर्वाद सदांच आमकां सदांच लागचो इतलेंच देवा सत्यनारायणा कडेन आणि त्याच प्रमाणे देवेंद्र ढवळीकर बाई कडेन मागता. थँक्यू. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स
हेकाच 39 वर्ष पूर्ण जाता आणि केन्ना 39 वर्ष गेली ती कांयच कळना. खरं म्हणजे फोंडा भागांत किंवा या परिसरात त्यांची एक लोकांक बरी सेवा मेळटा आणि प्रामाणिकपणान ते लोकांक पावता. केन्नाय रातचे केन्नाय सुटे दिसा जर कॉल करीत जाल्यार तेंची सेवा सगळ्यांक उपलब्ध आहा. ह्या समयाचेर हांव तेंकां 39व्या वर्धापन दिना निमित्त तेंकां शुभेच्छा दितां. तशेंच तेजे अस्तवनाची बरी भरभराट जावची आनी हेजे खूब फुडें दोन बरी सेवा मेळटली मागता. आनी तेंकां एक सज्ञ अस्थापनाक तेंचे कर्मचारी तशेंच तेजे बरें एक प्रामाणीकपणान सगळी सेवा तेंकां शुभेच्छा दिता. नमस्कार सगळे गोंयचे लोकांक आनी भारताच्या लोकांक 15 ऑगस्टाची शुभेच्छा व्यक्त करता. आनी गेले कित्येक वर्सां म्हाका जवळ जवळ 25 वर्स तर जातली सातत्यान ह्या सत्यनारायण पुजेक देवळीकरांचे आमंत्रण आसता आनी सातत्यान हांव हांगा ह्या पुजेक येताच. ह्या तेंच्या कुटुंबाक हांव सत्यनारायण कडेन मागता की आरोग्य आयुष्य बरें मेळचें आनी तेंचे आस्थापन हें योग्य रितीन चलचें हें शुभेच्छा व्यक्त करता. आनी त्याच बरोबर बाब देवेंद्र देवळीकरांचे सोशल वर्क खूब आसा आमच्या वाठारांत, जावं ती देवळां आसूं जावं कोणी जर आमच्या वाठारांतले जर पेशंट आसले जावं गरजू कोणी जर मनी कोणाकूय जर गरज आसत जाल्यार तेतूनय बी तेंचो हातभार मोठो आसता. आनी तेंच्यांनी गणपती मंडळा तर्फे एक ॲम्ब्युलन्सीची बी प्रोवायड केल्ली आसा. त्या खातीर तेंचें कार्य हें खूब मोठें आसा आनी तेंकां अशेंच देवान शक्ती दिवची की फुडलें कार्य करपाक. परत एकदां तेंकां शुभेच्छा व्यक्त करता आनी म्हाजी दोन उतर. भाऊच्या ह्या आस्थापनांत देवा लागीं प्रार्थना करता की तेंचो जो धंदो काम आसा तो बरो बी चलचो आनी तेंच्या परिवाराक बी बरें आरोग्य आयुश्य लाभचें. Today is an auspicious day for Sri Devendra Davlikar. For at this venture, Vishwa Kamal Travels, he completes 39 years. This setup of his has grown over the years. I don't think I'm wrong when I say that many of us depend on him for all our travel requirements. And the beauty of his setup is you get service with a smile. Never do you get a black face or a negative answer. Even if you harass them, book the ticket, cancel the ticket, do all that, still they entertain you, still they oblige and they assist you. I know him many years. I don't think I'm wrong if I say even before he started this travel agency of his. Because he's been in various other businesses, various other activities. This is one side of his. I've also come to know the other side of his, wherein he has built a beautiful temple on the outskirts of Ponda, if I may say. That shows the pious part in the man. And therefore, I believe we are in safe hands. I wish him and his family all the very best, and I'm sure, knowing his commitment, knowing his the spark that he has in him, he will take his business enterprise to great heights. I wish him and his family all the very best. वर्षा पद्धती प्रमाणे 15 ऑगस्टाक देवेंद्र ढवळीकर आणि त्यांच्या कुटुंबियातर्फे ही सत्यनारायणची पूजा हांगा ते गेले 39 वर्सां करीत आसा. 15 ऑगस्ट जाले की आमकां सगळ्यांक फोंडेकारांक इन्विटेशन मेळटा. सगळे गोंयभर तांचे हित चिंतक तांचे बरें मागपी हांगा आयज हे पुजेक येता. सगळ्यांत पयलीं हांव तांकां देवा लागीं मागता की तांकां बरें आरोग्य आयुश्य लाभो आनी तेंच्या हातान जी फोंडेकारांची सेवा तशेंच गोंयकारांची सेवा एक सेवेच्या रुपान ते हांगा तांचे ऑफीस आसा आनी ही लोकांची सेवा करपाक ते बसल्या आनी ते सेवा करीत आसा आनी तांकां
असेच फुडल्या वाटचालीक त्यांना शुभेच्छा देतात. त्यांना एक त्यांच्या कुटुंबियांक बरे आरोग्य आयुष्य लाभो अशी देवालागी प्रार्थना करतात. धन्यवाद.